इजायस 55 आवेसूर शेवटाचें आमोत्रण तान लागल्या तुमकां उदकाशी येयात सगळीं पयशे नात तुमचे लागीं तरी येयात गोंव घेवन खायात सोरो घेयात दूद घेयात पयशां विणे फुकोट जीव पोसूंक उपकारोनात तसल्या वस्तूंचेर कित्याक म्हूण तुमचो दुडू मोडटात तुमी तुमकां धादोशी करिना ताचेर कित्याक म्हूण तुमची जोड वगडायतात चोत्रायेन म्हज्या आयकात आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खातल्यात रसवंत रुचीक जेवणां करून तुमी धादोशी जातल्यात शीत दिवन आयकात म्हजेशी येयात म्हाका कान दियात आनी तुमी सुकेस जियेतल्यात विस्वाशी मोगान दाविदाक केल्ली बासावणी पाळून सासणाक तोखता तसलो करार तुमचे लागीं हांव करूंक वेतां पळय पोरजा मुखार हांवें ताका साक्षी करून दवरला राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिपती हांवें ताका नेमला पळय तूं वळखो नासलोय त्या राष्ट्रांक तूं आपोवन हाडटलोय तुका वळखोना त्या राष्ट्रांचो लोक तुजेशी धांवून येतलो तुका मोहिमेमोत केला त्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता ताका लागून हें वशें जातलें सोदतल्यांक सर्वेस्पोर अजून मेळटा तर ताका सोदूंक लागात तो अजून लागीं आसा तर ताका उलो मारात खोट्या मनशांनी आपली वाट सोडची आनी नश्ट्या मनशांनी आपली वायट चिंतना सोडून दिवची तांणी सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो तांची दया करतलो तांणी आमच्या देवाशी येवचें आनी उदार काळजान तो तांकां बक्षितलो तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय उलयता तो सर्वेस्पूर जितले मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वन व्हरती जशें पावस आनी बरफ मळबां थावन पडटात आनी बेश्टी परतून वचनात बोगोर ओंप्याक बी आनी जेवपाक जेवण दिवंक जमीन शिंपतात ती सुफोड करतात आनी बी किल्लायतात तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हजी खुशी पाळ्ळ्या बगोर आनी हांवें करूंक फरमायलां तें शाळती पावल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना संपाडणी खरेंच तुमी संतोशान भायर सरतल्यात आनी तुमकां सलामती परतून पावयतली पर्वत आनी दोंगर आनंदान तुमचे मुखार उलासतले आनी रानांतलीं सगळीं झाडां ताळयो पेट्टली कांट्यांचे सुवातेर सोरोरूख वाडटले खतखुतल्याच्या जाग्यार वाडटली मेंदी अशी सर्वेस्पराची किर्ती फांकतली आनी हें सगळें जातलें कदींच मोडोन वचना तसली ताच्या नांवाक सासणीक यादगिरी आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.